नमस्कार येवकार। आज आम्ही आसा करंजाळी वाठारांतल्या अवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च परिसरांत। चकचकीत, नितळ आनी एडवान्स्ड उदरगतीन भरलेल्या ताळगांवची एक अनोखी बाजू तुमच्या मुखार मांडटा। समोर दिसण्याक येता तो म्हटल्यार सुमार 50 ते 100 मीटर रस्तो आनी तुमकां ह्या रस्त्याची अक्षरशः दुर्दशा, अवतिकाय आनी एकदम काबार जाल्लो असो हो रस्तो। हाका दलदल, फोंडारो, होणको, पोटहोल नाजाल्यार दर्यो काय हेल म्हणपाचें होच आमच्या मदीं विचार सुरू आसा। नेमकें कितें म्हूण ह्या रस्त्याचें वर्णन करप हेंच कळना। अशा तरेन इतली नाशाडी जावन लेगीत हांगासरल्यान लोक आनी वाहनांची यो वच सुरूच आसा। सादो एक पावल दवरपाक लेगीत कुडको सापडना अशें हें चित्र। आमच्या नजरेक येता दोन्ही बाजूक उबीं घरां आनी घराची एंट्रन्सां दिसण्याक येता। ह्या घरांतलो लोक एकामेका कडेन वता आसतलो, तशेंच स्कुलांक, बाजारांक आनी हेर कामां निमतान यो वच करताच आसतलो। पूण कशा रितीन हे लोक हांगासर त्रास सोंसता आसतले बाबडो देवूच जाणा। चंद्रार सुद्दां इतके फोंडारे आसतले म्हूण दुबाव आसा। पुनवेचो चंद्र सद्या ह्या रस्त्या कडेन पळयल्यार आपुणूच बरो म्हूण गर्व करता आसतलो। ह्या रितीन हांगासर दुर्गती जाल्ली आसा। फक्त सुमार 100 मिटरचो हो रस्तो आनी लोकांची धांदल उडयता अशेंच समजता। गाडयो तर यो वच करप सुरूच आसा। मागीर हें चित्र अशें कशें होच प्रश्न आमकां पडटा। गाडयेन बसलेल्या लोकांक होड्यान बसून हालता दोलता तशें बेजार येता आसतलो। केन्ना काय गाडी मुंगरत म्हूण भंय दिसता आसतलो। वचपाक तर जाय तेन्ना कशें बशें पार करतना आमी पळयता। तुमीच पळयात, ह्या फोंडकुलांनी बऱ्यान बरी गाडयेची बॅरिंगां लूज जाल्या आसतली आनी पोनाक चिखलान माखल्या आसतली। चलोन वचपी लोकांची तर एके तरेची सर्कस आनी विटंबना जाता अशेंच आमी तुमच्या नजरेक हाडटा। हो पाड जाल्लो रस्तो पळयल्यार खंयच्या तरी रानान वचपी असोच भास जाता। पूण तुमच्या माहितीक समजूक सांगता, हो रस्तो फुडें ताळगांवच्या इगर्जे कडेन म्हणजेच ताळगांव पंचायती कडेन वता। तशेंच ताळगांवचो बरोच लोक शॉर्टकट म्हूण ह्या रस्त्याचो वापर करतात। पूण ह्या रस्त्याच्या अशा दुर्दशा विशीं हांगासरल्या लोकांक विचारल्यार कोणूच कांयच सांगिनात आनी उलोवपाक तयार ना। चलत वचपी लोक चडशे भायले आनी हमको पता नहीं, मालूम नहीं अशीच जबाबां सांगता। ह्या लोकांचे त्रास आनी हाल पळोवन आतां तरी संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हाचेर लक्ष दिवचें अशीच एक विनवणी। विशय नेमको कितें तो आमकांय खबर ना, तरी पूण लोकांक सुविधा मेळप चड गरजेचें अशें आमकां दिसता। म्हणूनच ह्या रस्त्याचें गूढ तशेंच गुपीत सोदून काडपाचो यत्न आमी करतले। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।